BJP State President Damu Naik said that the BJP Babush panel is confident of winning the corporation of the city of Panjim elections with a clear margin. He expressed optimism that the panel will secure strong public support in the upcoming civic polls. 11 तारखेक वोटिंग आणि 13 तारखेक रिझल्ट. ते जाण आमी एज फार एज मेजॉरिटी नंबर डेफिनेटली सामकें पयलीं जावन सांगिल्लें तुका 30 आउट ऑफ 30 कशें आसता. काल बाबूश पणजेन कॅम्पेन करीत तेका आमी जेन्ना विचारले तेन्ना ताणें काय म्हणून 13 तारखेकूच पूण पयले तो 30 म्हणत आसता. राजकीय हातूंत भितर कॉन्फिडन्स आनी लोकां मदीं वचून तांचो सगळो कल घेवप आसता तेन्ना तो रिजल्ट येता पळय तो आमकां कळटा. आनी आमी अजुनूय बाबूश आसूं किंवा ते कॅन्डिडेट आसूं सगळे प्रत्येक जाण जिखता म्हणटात न्ही 30तले 30 जे पळय म्हणटा पळय न्ही किंवा आमी जे म्हणटा की CCPचेर भाजपाचो आनी बाबूशाचो झेंडो तो जातलोच.